हांव प्राउड फार्मर फ्रॉम सालिगांव आनी हांव ही मॅसेज हे आमचे भुरगेल्ले हांगासर तेंच्यानी म्हाका पोगो बिला बरोबर एक्सप्लेनेशन दिले आनी ते म्हाका तेंचे बिलाचे पटले आनी बिलाचे हे आसा कॉन्सेप्ट आहा पळय तो बरो आसलो तेंचो आनी त्या ते खातीर तेंचे डेफिनेशनूय म्हाका बरें लागले आनी हांव सीएमाक रिक्वेस्ट करता थ्रू दीस मिडिया दॅट ही हॅज टू एक्सेप्ट दीस बील एन्ड गेट इट पास इन द एसेंब्ली आनी पोगो बील कित्याक आमकां फायदेशीर ठरतलें तें सांगता की बील आमकां हें गोंयकाराची आयडेंटिटी दाखयतले आनी गोंयकाराच्याच हातीन आमचे सगळें उरतले जमनी आनी शेतां भातां सगळीं गोंयकाराच्याच हातीन उरतले बाकीचे जॉब सुद्दां आसा पळय ते गोंयकाराकूच मेळटले म्हणून हें बील पास करचें. सद्या आतांची परिस्थिती पळय जाल्यार सगळे हे गोंया भायरचे सगळे जॉब आनी शेतां भातां सगळीं गोंया भायल्यांकर कडेन वयता म्हणून ते आमकां मान्य ना आनी हे सीएमान आमचे आयकून घेवचे आनी बिल्डर लॉबी कडेन बीन वचोंक दिवंक जायना. शेतां भातां पळय ती गोंयकाराकडेन आमी गोंयकारूच तेजेर फुडाराक पोट भरूंक शकता. हे कोरोनाच्या टायमार की सगळे डिपेंडंट आसले आतां शेतांचेरूच शेतांचेरूच उरलेले म्हणून म्हाका दिसता ही मेसेज सीएमा कडेन पावची कडेन. ओके okay.